Like, subscribe and get notified. After all the noise that was created about Kala Academy renovation, what is the exact status? The task force which was appointed by the Chief Minister has said that nothing of what they had recommended has been done. The Kala Academy is as it is. Now they want to meet Chief Minister Pramod Sawant regarding the construction, lights and sound changes suggested by them. They also want to rope in IIT Chennai for structural audit. इन्स्पेक्ट केल्या उपरांत तांणी रिपोर्ट दिला. रिपोर्ट म्हळ्यार दॅट इज द प्रिलिमिनरी रिपोर्ट. कितें करपाक जाय आज आमी हें केलें की ताजें डिटेल्ड ताजी कॉस्टिंग कितें जातलें तातूंत प्रॉब्लेम आसत इन दॅट कन्स्ट्रक्शन सावंड लायट तातूंत प्रॉब्लेम आसत ते रेक्टिफाय करूंक जाय आनी ते रेक्टिफाय करपाक आमी जी एक्सपर्टची कमिटी आमी हें केला ताका आमी अपॉयंट करतले आनी अपॉयंट केल्या उपरांत ते कशें जाता ते आमकां पळोवपाक जाय. फॉर दॅट वी नीड टू हॅव अ पर्सनल मिटींग विथ दी CM. वी विल टॉक टू हिम डायरेक्टली की आमची अशी कमिटी आसा त्या कमिटीत अशें काम करपाक जाय आनी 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 एक मॅन्डेटरी इशू आसा हातूंत तो असो की ओपन एअराचें कितें जाता ताजे बद्दल कोणी कांय म्हणना. आय थिंक ओपन एअर इज ऑल्सो पार्ट ऑफ कला अकादमी. वी आर मीटिंग टू मीट CM कितें CMन टास्क फोर्स अपॉयंट केला ताका लागून तांकां तो मेळचें पडटलें म्हणून थंय ती बिल्डींग जशी आशिल्ली तशी ना. दॅट इज फॉर शुअर. सगळे आम्ही जे काम सांगतो आणि आम्ही कला अकादमीचो सपोर्ट आसा आनी आमी स्ट्रक्चरल ऑडिट आमी डिमांड केला. तर ताका लागून आमी प्रपोजल दिलां तांकां की IIT चेन्नई आसूंक जाय एक्सपर्ट कमिटी. तर तेय ते प्रपोजल तांकां आमी दिल्या. ते आतां डिस्कस